फक्त पर्पल ह्या रंगाचो वापर करून जळीमेळी फेस्तां मनोवप आनी फुडाराक मागीर सुविधा दिवपाचें विसरूनच वचप। नमस्कार, येवकार। बेती ते पणजी फेरी प्रवासा दरम्यान आरएनडी खात्यामार्फत 2 नवीन फेरीबोटींचे आयोजन नेमके एका म्हयन्या पयलीं आरएनडी मिनिस्टरांचे हस्तुकी जालें। कुशावती आनी साळावली ह्या दोन्ही फेरीबोटींचेर 2 व्हीलर 4 व्हीलर वाहनाक नेमिल्ली जागा डिमार्किंग लोकांच्या हरकती उपरांत मिटयले गेले, कारण रिव्हर नॅव्हिगेशन अधिकाऱ्यांक आपली चूक समजली की ह्या तरेन रंगयल्ले पट्टे लोकांक खूपच अडचणीचे जावं येता। आता एक मोठो प्रश्न म्हळ्यार स्पेशली एबल्ड दिव्यांग व्यक्ती तशेंच सिनियर सिटीजन वयस्क लोकां पासत कसली फॅसिलिटी सुविधा ह्या फेरीबोटींच्या प्रवासा दरम्यान मेळटली? ह्या प्रश्नाची जाप कोण आनी केन्ना दितले हाची आमकां उत्सुकता आसा। तेन्ना पळोवया दिव्यांग आनी वयस्क व्यक्ती पासत आमची सरकारी यंत्रणा खरेंच गंभीर आसा काय? फक्त पर्पल ह्या रंगाचो वापर करून जळीमेळी फेस्तां मनोवप आनी फुडाराक मागीर सुविधा दिवपाचें विसरूनच वचप। तुम्ही पळयत रावात। तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं।